दिसा लालकी जाली. फाल्यांच्यान आमचो उत्सवाचो दुसऱ्या दिसा म्हणजे फाल्यां सुखासनान आमची देवीची पालखी जातली. ताजे नंतर परवां आमची अष्टमीच्या दिसा आमची सकाळ फुडें रथानुष्ठानाची सुरवात जातली आनी त्या दिसा सांजचे आमचो हाजो प्रोग्राम आसा. आर्या आंबेकराचो गायनाचो प्रोग्राम दवरला. रातची आमची भांगराची पालखी जातली. सादारण 8:30 वरांचेर भांगराची पालखी जातली आनी ताजे नंतर मागीर सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले. त्यानंतर चवथ्या दिसा आमची राम जन्मोत्सव जो आसा तो सांजचो 4 वरांचेर जातलो आनी मागीर रातचो आमचो सांस्कृतीक कार्यक्रम जातलो. आनी त्या नंतर निमाणे दिसा म्हणजे शेनवार दीस शुक्रार दीस आमचे रथ आसतलो, व्हडलो रथ आसतलो. रथान 5 फेरयो जातल्यो आनी आमच्या उत्सवाची सांगता जातली. ह्या कार्यक्रमान सगळ्या लोकां खातीर आमी जेवणाची वेवस्था दवरल्या, च्या पाण्याची वेवस्था दवरल्या. आमी सगळ्या भाविकांक आवाहन करता की तांणी खूब संख्येन येवन देवी महालक्ष्मीचो आशिर्वाद घेवचो.
सर्वत्राना झाले सर्वत्राना झाले या भाग्याची कोण बाणी याच्या स्नेहे देह भाव केले परते ज्याच्या स्नेहे जाई सकल चोरीने ज्याच्या स्नेहे सायुज्य सौख्य भरते ज्याच्या स्नेहे सायुज्य सौख्य भरते ज्याच्या स्नेहे जावळ माती करीते नाणी नाणी त्या निर्मला निधानी काणीच्या भाग्याची कोण वाणी नाणी नाणी त्या निर्मला निधानी काणी भाग्याची कोण वाणी लहान मुलांना ज्यांना पाळणा हलवायचा आहे त्यांनी जरा कृपया स्टेजवर यावं. अशा आनंद सोडून सकल ही धंदा हरीचे पदवंदा सोडून सकल ही धंदा हरीचे पदवंदा सोडून सकल ही धंदा हरीचे पदवंदा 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 लक्ष्मी नारायण नारायण हरी हरी लक्ष्मी आदि नारायण नारायण हरी हरी आदि सूर्य नारायण नारायण हरी हरी
तमेव सर्वं मम देवदेव कायेन वाचा मनसेन्द्रियेर्वा पृथिवी समुद्रपर्यन्ताय एकराणिति तदप्येषः श्लोको विहितो मर्दप्रवेशः सावकाश चला काम होता